सगळे भुरग्यांक खरी उमळशीक लागले ती केन्ना एक घुमटाची स्पर्धा सुरू जातली आणि आमी आपलो परफॉर्मन्स दाखयतले। पण ताजे पयलीं लोकांमध्ये एक मनीस थापड मारपाक येता आणि 1000 मध्ये एक आर्टिस्ट तयार जाता आणि हे प्रूव्ह जाला की लाखांनी लोक, लाख 14 लाख 20 लाख आमचे पॉप्युलेशन गोयचे आसा, नेमके हजारांनी लोक हांगा आसा। ते कालांतरान जे आमी मुखार पळयत आयले, आमी ल्हान आसतना पळयताले जे घुमटो बाजारान विकत इजिली मेळटाली त्या टायमाचेर, पूण आयज खंय तरी वेगळे भशेची घुमटां थोड्या प्लास्टीक रोमट घालता आनी विकतात। पण सगळ्या भितर ह्या कुमार समाजान जे हे घुमटाचे जे प्रतीक जे दवरलां गोंयकाराच्या मदीं, कारण आतां ते अवेलेबलूय बी तितली इजिली नासता, पूण तरी पूण खंय तरी ती अवेलेबल करून दिवप आनी तो जी जे वाद्य आसा तेजी खंय तरी मुखार प्रथा तशीच चालू दवरप, तेजे खातीर म्हाका ह्या समाजाचे खूब तोखणाय करूनशी दिसता। आनी परत एकदां आयज ह्या महासंगमाक जे सगळे हाजीर आसा आनी जे पंगड जे पार्टिसिपेट जातले तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता, बेस्ट ऑफ लक म्हणटा, कारण तुमी सगळे प्रत्येक जाण जे हांगा पार्टिसिपेट जातले तांच्यांनी गोंय राज्याची आनी कोंकणी भाशेची जे आमी खुबशे पळयता की मराठीन गजर आसता, मराठीन आरती आसता, त्याच भायर कोंकणीनय गजर आसता, कोंकणीनय आरती आसता। हो मोग तुमी कोंकणी भाशेचेर जावं मराठी भाशेचेर जावं, पण ओवरऑल जेन्ना पळयता जेन्ना आमचे कलेचो आनी ह्या घुमट वाद्याचो आनी गोंयच्या कलाकाराचो जो तुमी दवरला तेजे खातीर तुमकां सगळ्याक परत एकदां बेस्ट ऑफ लक म्हणटा, तुमकां परबे बरीच परबी दिता। आनी म्हाका हांगा आपयली 2 उतरां उलोवपाक दिली तेज्या बद्दल हांव घुमट मोगी यांच्या सगळे आयोजक जे सगळे आसा तांकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा, धन्यवाद म्हणटा। जय गोमंतक। श्री गजानना भूमिके महादेवाय नमः। सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची वार्ता विघ्नाची गुरवी गुरवी प्रेम गुरवी गुरवी प्रेम कृपा जयाची। ताळ्यांचो शोर जावनी खूप खूप देव बरें करूं सर। फुडल्या सुवातेर हांव मागता परतून एक फावटी सुमित धोणकरकार, तांणी आमच्या उपकारांत ह्या खिणार रावता, खूब खूब उपकारी सर। फुडल्या खिणार परतून एक फावटी सुमित बाबा कडेन मागता, ताणें आमचे मानाचे सोयरे भोवमानेस्त संकेत आरसेकर हांकां हे यादिस्तीक भेटोवचे।